नमो परमेश्वरा नमो सोडवंधरा नमो मोगा सागोरा देवा तू जाऊन साईमो हे देवा तू जाऊन साईमो अगणित परिमित उतरावतो मोग देवा तू जाऊन साईमो हे देवा तू जाऊन साईमो जमलेल्या सुमेस्तांक मोगाचे प्रणाम पटयता. करिज्माच्या काळार जेजूच्या कश्टा मोरनाचो नियाळ करच्या ह्या सुवाळ्यार संवसार कसो पातकाचो गुलाम जालो, मनीस कित्याक देवाक सोडून सैतानाक भुल्लो आनी ह्या वरवीं कशे मनीस पातक म्हणल्या त्या फोंडांत रिगलो आनी ह्या फोंडांतावन बाचावी कोणाक आनी कशी म्हणल्या सबार संगतीचेर नदर घालच्याक बळकुंजे फिरगजगरांनी तयार केल्लो रूपक रित्या फोंडांतावन बरवशाच्या जिविताक संवसाराचे रसन देवाचे सोपण. सो दिसांनी देवान हो सोबित संवसार रचलो. गगन रचोन निळाकार सूर्य चंद्र नक्षत्रा धरण सोबून पाचवी सुकणी मंजात उपची धावची विशाल दर्यो वारे भोवारी वाळो चिंता भूमी कोणा पासो धुळीचो रसलो मुनशा आपल्या सारख्या आणि सुरुपयाच्या मनशाक आपलो स्वास देऊन रचलेल्या देवान ताच्या कुशीची बोर काढणं एक स्त्रियेक रचली. हाडाचे हाडती मासाचे मासती देवाच्या हातान रूपी ती जाली दादल्याची पोरती नारी ती जाली देवान तिका दादल्याक सांगातीन केली सक्कडी बरें असलें. क्रूर मन जाती थंयसर असल्यारी मनशांक कितेंच बादाक नातलें, कित्याक ती देवाच्या कुरपेंत असली. मनीस मन जाती आनी पृथ्वे मदें एकवट आनी मोगासो बांद आसुल्लो. सर्व रसना सर्वेस्पराची वडवीक गायतेली. सृष्टी रचतारा मनशा करतारा
परस्परान रचलेल्या सर्व मनजातीपैकी स्वरूपू भोव हुशार. तो स्त्री एक नाटता आणि देवान कांक आडवरलेल्या रुखाचे फळ कांक सांगता. येव फळ खाता आणि आपल्या पतीकी दिता. तोय फळ खाता. अशे देवाचे कुशेक विरोध वचोन मनीस पयले पाताक आदारता. आणि संवसारांत पातकाचे प्रवेश जाता. भूमी वैकुंठात येवेना धावन केल्ल्या आडवारलेल्या फळाक देव जालो रागार. आदाव आनी येवेच्या अविधेयपणावरवीं देवान मनशाक कश्ट काण काम करून जिविसारची शिक्षा दिली. तरी पूण मनीस देवाक भियेन आसतना जियेलो. देवाक कायनाची बेटवणी मानवंक ना. देखून कायनाक कठीण राग आयलो. मोसरान कायनान आपल्या भावा आबेलाक भायर शेताक आपोवन व्हेलें. कसलो काळ हो कसलो वेळ हो कयसा तुझो भाव विसरता तुझो रे. कसलो काळ हो कसलो वेळ हो कयसा तुझो भाव विसरता तुझो रे. क्रमेण संवसारार पाताक सोडूनच गेलें. मनीस देवातावन पयस पयस गेलो. आपल्या लोकांचें कोटेपण पळोवंक जायनासता देव बुडतुगोल दडटा. तरी संवसारांत पाताक सोडूनच वेता. सोडून गेल्ल्या पातका खातीर देव सोदोम आनी गोमोराक नाश करता. राजरी आयलो रस्नारात तुका बोरें जायना संवसारा. राग आपलो दाखयला ताणें आदी सोदोम आनी गोमोरान. राजरी आयलो रस्नारात तुका बोरें जायना संवसारा. राग आपलो दाखयला ताणें आदी सोदोम आनी गोमोरान. अशें आपणातावन पयस गेल्ल्या परजेक फाटीं हाडचे प्रयत्न देव करनच आसलो. देवाची भुरगीं जावन कशें जियोवचें म्हूण शिकोवच्याक देव सिनाय पर्वतार मोइजेक 10 उपादेश दिता. सिनाय पर्वतार देवण तूं आयलोय. जळच्या बोल्यातां तूं लयलोय. एकानी जात्या देवाक मानान तूं दर. सगळे सत्तेन तूं ताका आराधन कर. ताचे नांव तूं केदींच व्यर्थ काडी नाका. काळजा मनान सदांच ताची सेवा तूं कर. आयतार सांताच्या दिसांनी भक्तीन तूं राव. तुज्या देवाचो उडासतो वळ तूं काड. माय बापाक आनी वडिलांक तूं मान दी. आवय बापायक सदांच तुज्या मानांत दर. चोरी नाका मारी नाका प्रदवार करी नाका. पेल्या विरोध पडसाक तूं सांगी नाका. हेरांच्या वस्तूंची आशा कितें जाता. तेल्यांच्या दादल्या स्त्रियांक येता नाका. चोरी नाका मारी नाका प्रदवार करी नाका. पेल्या विरोध पोटसाक तूं सांगी नाका. सबार प्रावाद्यांक दडलेल्या उपरांत निमाणे देव आपल्या एकल्याच पुताक ह्या संवसारी दडता. म्हाका आनी तुका पातकाच्या गुलामपणांतले सोडून
सासणीक जिवीत दिवंक तो आशेता. आपले योजन जारी करूंक नजरेताच्या एका साध्या सलयेक मोरयेक तो विंचता आनी मोरी देवाच्या उतराक घालतीमान घालता. म्हजो आत्मो सोम्याची वळवीक गाता, म्हज्या तारो काधई उल्हासता. ताणे केल्यात महत् कार्यां जिणेंत म्हज्या, ताच्या नांवाक जावं महिमा सदा. म्हजो आत्मो सोम्याची वळवीक गाता, म्हज्या तारो काधई उल्हासता. ताणे केल्यात महत् कार्यां जिणेंत म्हज्या, मोरये मारिफात ह्या संवसारी आयिल्ल्या जेजूक नाडून की देवसार पाटी सरना. जेजून 40 दीस आनी रात उपास केल्ल्या उपरांत देवसार ताचे सरशी येता. सैतान जालो आतां आदलो तो सोरो, पडलो धरणीर मागून तो देवाचो शिर. भायर घाले ताका आनी ताच्या त्या दुतांक, भायर घाले ताका आनी ताच्या त्या दुतांक. तळ नातल्या त्या गुंड पाताळा, तळ नातल्या त्या गुंड पाताळा. तूफा हूँ मैं कोई नहीं, मेरे जैसा मेरा आना है तबाही, आगे कोई रुके नहीं ना. कोई देवा कोई शक्ति कोई बल कोई भक्ति मेरे आगे टिकी नहीं, कंसा हूँ मैं मेरे जैसी हस्ती नहीं ना. पालक करे पालक करे पालक करे पालक करे, सारे जग सारे लोग जीता है रे, सारे सागर सारे पर्वत जीता है रे. कोई ऐसा राजा नहीं ना. यहाँ नहीं वहाँ नहीं कहीं नहीं, मेरा योग्य प्रतिद्वंदी कोई नहीं, मैं ही दुष्ट बुद्धिमानी का हो सारे. हाँ हवा की है ये सवारी, सूर्या का तिलकदारी, सारी दिशाएं है दासिया मेरी. हाँ आनी देवसारान ताका सांगलें, तूं देवाचो पूत वयतर हो फातर उंडव जावं म्हणून फरमाय. बरोवन आसा, मनीस उंड्यान मात्र जियेना बगार देवाच्या हर एका उतरां. उपरांत देवसार ताका वयर व्हरून गेलो आनी एक किना भितर संवसाराची सर्व राजां ताणें ताका दाखयलीं. ह्या सर्वाचो अधिकार आनी वैभव हांव तुका दितां, कित्याक हो अधिकार म्हजे स्वाधीन सोडला आनी म्हाका खुशी आसल्या ताका हांवें तो दिवयेत. तूं म्हाका नमस्कार करशी तर हें सर्व तुजेंच जातलें. बरोवन आसा, सुरेस्परा तुज्या देवाचें तूं आराधन कर, ताची एकल्याची मात्र सेवा कर.
उपरांत देवसारान ताका जेरुसलेमाक व्हेलो आनी देवाळाच्या उंच शिखराचेर उबो केलो. जर तूं देवाचो पूत तर हांगा तावन सकला उडी मार, कित्याक पवित्र पुस्तकी म्हणा तुका शाबीत राखच्याक तो आपल्या दुतांक ताकीद दितलो. आनी अशेंय म्हणा तुजो पाय फातराक आदळनाशें ते तुका आपल्या हातांनी उखलून धरतले. पवित्र पुस्तकी म्हणा सोरेस्परा तुझ्या देवाची परीक्षा करी नका. जेजू देवाच्या राजाची बरी खबर परगट करीत लोकांक बरें करीत गेलो. भुरग्यानो आज मुझे सशियेया सर्गी रास्ते तुमचे जावन आसा. सर्गी रास्ते तुमचे जावन आसा. नेणट्या भुरग्यानो आज मुझे सशियेया सर्गी रास्ते तुमचे जावन आसा. सर्गी रास्ते तुमचे जावन आसा. खालच्या बळ्या खालसाचो इश्टा तुमच्या मोगाचो जर तुमी मुझे सशियेया हांव तुमकां मोगान शिकयतलो. देखून हेरांनी तुमकां कितें करी जाय म्हूण तुमी अपेक्षितात तशेंच तुमी तांकां करा. तशेंच तुमी तांकां करा. कुर्ड्यांक दिश्ताणी दिली भेऱ्यांक काय कशी केली तोंट्यांक ताणे हातान चलयले. मोन्यांक वाच्याला बैली कोटकारांक नितळ केले. पिडेस्तांक ताणे दयेन गूण केले. अशें बरें करीत गेल्ल्या शिकोवण दितल्या जेजूची शिकोवण थोड्यांनी मानून घेतली तर हेर थोड्यांनी ताचेर फटकिरे अपवाद मांडले. जेजू देवाचो पूत जाल्यारी तो देवाचे कुशेक कालजालो. तांणी देवाचो आदार मागलो. रिगलो जेसू मोळ्यांत थ्या ओरे सावंत करूंच्या पुरते उदाहरण
त्या मळ्यांत भूमी वैकुंठांत मोळ्यांतलो तारक उठोन दिली शिसांक शिकोण येचेर कायेन सलाती म्हणोन ध्यान वरेसाव करून जागृत रावन जतनेन ताळणे वीण अपराधात सोनातलो तरी पिलो तर मरणाचे फरमान वाचले खुरसार ताका मारचे खाती शिपायांच्या हाती जेजू दिले खुरसार ताका म्हणून लोकांनी गोबार करी बेंको करून हिपी उडून सुदैवाने हे मुळां गेली चाटीच्या मारांनी विदरून तुझी कोण शिंपी थापडांनी अस्गात मांस हाड सोंसले हे म्हज्या खातीर जीव दिलोय जावन एक मारतीर काळवारी ताळवी उबी माता आपल्या पुताक पळयता खडसां तांची उलयता एकामेकाक ती भोसयता जेसू गुरी सुबारू जेसू कावार तू चोडलो जेसू गुरसारकी आयलो आमचे पासो जीव तुवें दिलो बापा मुझा बापा तांका तूं भोगशी बापा मुझा बापा जावं तुजी कुशी संपतलें पापा तुझे हाती मौसोत वापसीता
She sang Susnika and Rowley Mata Duka Susun Monantarurun Nishkal Mashrawli Mata अशें कुर्सार मेल्ल्या जेजूक फोंडांत निके पितात. पूण तिसऱ्या दिसा जेजू त्या फोंडांतलो जिवंत उठता. जिवंत जाला जेजू जिवंत जाला जीवन झाला जेजू जीवन झाला काळोखातावन अंधकारातावन जेजू तो जिवंत जाला खुर्सातावून मरणातावून जेजू तो जीवन झाला संतोष आमी पावया उल्हास तो परगटया जीवन झाला जेजू जीवन झाला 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 जिवंत जेजून मनशा कुळाक नवो भरवोसो हाण दिलो. जेजून ताका निके पिल्लो तो फोंड मनशा कुळाक बाचावेसो आनी जैतासो केलो. मनशा कुळा खातीर देवान आपल्याच पुताक दिल्ल्याक मनशान आपली सर्व पातकां सोडून नव्या बरवशान जियेजय आसलें. इतलो मोग केल्ल्या देवाक हरसून देवाक लालेवन मनशान कशें जियेजय आसलें म्हूण पळोवया. जीवा प्रास मोलादीक तुजो मोग सोमिया मुझे वोंट मुजी कूड तुजी स्तुती गायता सोदून आसा तुका देवा मोझ्या धनिया सुखे धरणे भाशेन आत्मो तुका तानेता जीवा प्रास मोलादीक तुजो मोग सोमिया मुझे वोंट मुजी कूड तुजी स्तुती गायता जीन भर तुका हांव वाखणटलो तुज्या नांवान मुजे हात उभरतलो जीवा प्रास मोलादीक तुजो मोग सोमिया मुझे वोंट मुजी कूड तुजी स्तुती गायता. मनशान देवाक हरसूंचे सवें ताणें दिल्ले उपादेस पाळन संवसारांत बरी जिणी जियोन आरंभाक देवान रचलेले थें भुमी वांकुट संवसारांत रुतां करीजय आसलें. मनशान संतोषान जियेजय म्हूण देव आशेलो. देवान मनशातावन आशेवचो संवसार कसोलो म्हूण केदळापुणी आमी चिंतलांगी. एक घडी ह्या विशयाचेर चिंता पाटया. देवाचें उतर पाळन जिवचो संवसार कसो आसतलो म्हूण एक नदर घालया. माय तुवें वखदां काण गेलींगी वय पुता माय तुका वखदाक वचोंक फाल्यां अपॉयंटमेंट काण गेलां. सकाळीं 9 वरांक वचोंक आसा देखून हांवें फाल्यां रजा काडल्या. वणी खालें प्रियांका फाल्यां आमकां मायच्या वखदाक कोडयेल वचोंक आसा. तुजो चेरको डिग्री करता जाल्यार रे ताचे कडेन एक मोबायल ना. ताका आमी एक मोबायल दिवंक चिंतलां. ताका कसले फोन जाय म्हणून तुंच विचार. आमी विचारल्यार चेरक्याक धाकचें जायत. मोबायल हांव तुमचे कडेन कशें विचारूं? म्हजो पती भुरगो ल्हान आसतना सुसरल्या रे. तुमी म्हाका आवय बरी आनी म्हज्या चेरक्याक तुमच्या स्वंत भुरग्या बरी इतल्या मोगान पळयलां. आजकाल आवय बापायकच
भुरगीं पयस करच्या काळार तुमी आमकां पळोवचेंस आमचें भाग. तशें म्हणा नाका वनिये. घरांत तुमचे तसलीं वडिलां आसचें आमचें भाग. घरांत वडिलां आसूंक नशीब जाय. ताकाच म्हणचे जे मनीस वमता तेंच लोवता. तुमच्या बऱ्या मनाक देव तुमकां बरेंच दिता. मम्मी, तुवें सांगिल्ले तरकारी हाडल्यात. माय, तुजे गुळयो. बरो पूत म्हजो. तुवें पोतें दिल्लें बरें जालें मम्मी. नातर प्लास्टीक यूज करीचे पडटे. सगळ्यांनी प्लास्टीक उणें केल्यार परिसराचें संरक्षण करी येता. आले रे, तुका एक फोन काडून घेवंक चिंतलां. तुका खंयचे फोन जाय म्हणून तुमचं सांग. म्हाका फोन नाका बाप्पू. कॉलेज ग्रुप आनी गरजेचे विशय मम्मीच्या फोनार पळयता. म्हाका शिकपांत चड गामान दिवन सरकारी कामाक भरती जावन देशाची सेवा करूंक आसा. तुजें चिंता पळय बरें, पूण सगल्या कडेन फोन आसा न्ही गे. सगळीं सोशल मिडियार बिजी आसात. देखूनच म्हाका नाका. तातूंच मस्त वेळ पाड जाता. तुका सडीत इश्टी नांत. मोबायल आसल्यार वेळ पाशार जाता नेंगी. म्हज्या गरजांक पावचे आनी म्हज्या तसले चिंतप दवरचे दोग इश्ट म्हाका आसात. सडीत इश्ट म्हाका नाकात. हें बरें चिंताप. मस्तू इश्ट आसच्या की एकलो बरो इश्ट आसचें चड बरें. तुका शिकपाक मोबायल आड जाता तर तें आतां नाका. सगळीं न्हांवन तयार जाया. संजेचो वेळ जालो. 7 वरांक मागणें करूंक आसा. वय तशेंच फाल्यां सांजेर तावन 3 दिसांची रेती इगर्जेन दवरल्या खंय. आमी सगळीं या. वय, हांव कॉलेजींत हांवन डायरेक्ट येता. जें कुटुंब सांगाता मागता तें सांगाता बाळटा. आमचें कुटुंब एकामेका संगी संतोशान अशेंच आसल्यार पुरो. आमचें गोड एक मंदीर मोगाचें. मंदिरान सोबता जिवीत सोगाचें. विश्वासान बांदलेले मोयपासान भरलेले घर आमचें पाळणें सुखाचें. घर आमचें पाळणें सुखाचें. हो जावन आसा देवान आशिल्लो संवसार. जेजूच्या पुनर्जीवनपणा उपरांत भावर्त्यामध्ये बदलावण घडता. एका काळजाची आनी एका मोनाची जावन ती सर्व वस्तू एकामेका वांटून घेवन भाव बांदवपणान जियेतात. हेंच जावन असलें पुनर्जीवन जेजूचें सोपण. पूण मनीस परत परत पाताक आदारता आनी पातकाच्या फोंडांत पडटा. जिवन तुटिल्ल्या जेजून तो रितो फोंड हर एकल्याक बऱ्या जिविताक उठोवंक प्रेरण दिवचो केलो. बरी जिणी जियेतेल्यांक तो फोंड जिवन जेजूच्या बरवशाचो केंद्र जालो. पूण पातकी जावन जियेतेल्यांक तो फोंड पातकाचो आनी रितो. तर म्हाका आनी तुका हो फोंड बरवशाचो वा पातकाचो म्हणलें मुखल्या गणितांनी पळोवया. संसारी करून गत्म्याची शिकारी. आयल्या आमी या संसारी करून गत्म्याची शिकारी. हो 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 हो. ना मान मरिये कृपेन भरले सोमी देव तुझे सांगाता. शान्नू ये शान्नू हांगा ये पुता. म्हाका तान लागल्या ताळो सुकला. एक गोबळो उदक काड पुता. काल माय तुजी किरी किरी. तुका उदक जाय जाल्यार तून ताण पिये. म्हाका जायना. अयो देवा म्हज्या
ह्या भुरग्यांक सांगच्या की हांवें तूं वचून हाडचें बरें आसलें. शन्नो, ती एक मालगडी, तिने एक ग्लास उदक विसरले, तेंय तुज्यान दिवंक जावना गे. काले मम्मा तुजी किरी तुका उदक जाय जाल्यार तून ताण दी तिका, म्हाका जायना हाडूंक. ये देवा म्हज्या, खरलीं भुरगीं आजकालचे सांगिल्लें आयकनात. कालें सायबा ही भुरगीं आयकनात न्ही आमचें उतर. कालें करचें सायबिणे, आजकालचो संवसारच असो जाला. आंबोरीचो वेळ जालो. या आमी आंबोरी सुरू करया. माय ये माय आमोरी करया आमी. शनू, तुजे मोबायल दिके भितर दवर पुता मागणें करतना. म्हाका एक अर्जंट कॉल येवंक आसा. आसो न्ही माय, आमी आमोरी करया. भगवंत कुर्सचे कुरवे निवर आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आयलो अर्जंट कॉल आयलो. राव शन्नो राव, आमोरी करया आमी. ये अळे ताका आतांच तुमी कंट्रोल करीजे, नांतर तुमकां मागीर तें आयकना. जायत माय, ताका आमी समजयता. जायत माय, आमी ताका सांगता. अविदे पोण ती जी विसारतेली, असमाधान ती सर्वांक खेळतेली. अक्कल नसताना ती घरवन फुकतेली. वा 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 मोबाईल, वा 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 मोबाईल. उलोवचें उलोव येता, वशिल्यांक पळोव येता, बोटांनी दामल्यार. फोटोही काढू येता, SMS धाडू येता, करन्सी आसल्यार. वा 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 मोबाईल, वा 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 मोबाईल. लविना, मिसा गे नाही गी, वेळ जालो. मिसा कशें येवचें अनिता? म्हाका आतां इतलीं फुलां आसात, इतल्या मोलाची फुलां सोड न्हू. हांव मिसा घेवंक जाता हे म्हाका. हांव येवचें आयतारा मिसा येता. मम्मी, रायस्टन दोतोनीक येना खंय? लविना, चरक्या कित्या दोतोनीक धाडी नाही? ताका पूण धाडी येत मू. ताका कशें दोतोनीक धाडचें हांवें? ताका ट्युशन क्लासीक घालां. तो आतां 10व्यांत शिकते आसा. ताका ट्युशन क्लास कळोवंक जायना न्ही. दोतोनीक आयल्यार कालें जाता. ट्युशना गेल्यार ताका बरे मार्क्स मेळटात. ताका येवचें आयतार हांव आपूण हाडटा. तूं खाली कर, आमी मिसाक वेता. देवा आका तुंच पाव. आमचे एक हर एक आयतारा मीस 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 म्हणटात. म्हाका हांगा 1000 राटवळे आसात. या रे पुता. आयताराचो दीस तो, सभाताचो दीस तो, सगळा मेळून इगर्जेक मिसाक वेसो दीस तो. देवात हांव पय सोरून पेल्यासो द्वेश करून, देवात हांव पय सोरून पेल्यासो द्वेश करून, खंतीन जियेवन सोडू पातकी. पयशे पयशे बावा पयशे, पयशे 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 पयशे, जिवीत तुजें सुखी जायशे, करूंक सकता फकत पयशे. रिना, रिना. ओके बाय, तुका मागीर कॉल करता. अनिता कशें आसाय? हांव बरी आसा. तूं कशें आसाय? हांव बरी आसा. पोर मिटींग जालें न्ही, ताचे विशय कांय गोत्त आसात की तुका? म्हाका ताचे उपरांत पुरसतूच मेळो ना. हांव बेंगळूर गेल्ली, आतां सकाळीं आयली मात्र. सुमार मिटींग आसा. तूं रेडी आसाय गी? वय वय, हांव रेडी आसा. या गी. मम्मे, मम्मे. काल नेंगो तुजे कर. आज इस्कॉलांत मिटींग आसा. तूं येताय मू? म्हाका येवंक वेळ ना. हांव तुज्या टिचरी कडेन उलयतां. तूं वच आज. प्लीज मम्मे, पोर इस्कॉलांत मिटींगाल तूं येवनाय. आज पूण ये. हांव तुज्या टिचरी कडेन उलयतां. तुजे करकरकाणेन वच आतां. म्हाका मिटिंगा वचूंक वेळ जालो. या गी अनिता, आमी मिटिंगाक. या. सुकी भरीत चिनये बोरवी, मरण मागोवन घेनाका. तुझ्या आतांच्या कृत्यां वरवीं
दारान जायनाका प्रसन्न करिना देव जिव्या सोना प्रसन्न करिना देव जिव्या सोना जीव मोलादी जीव मोलादी जीव मोलादी जीव मोलादी आपलं पेन कोणू ना असल्यारी लागी येना कुटा मोजे ओळखना राव माका ओसरुना बिझी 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 वेळ ना कोणाकी वेळ ना सुख दुख लोक करचे पावूक घडयेची फुरसत ना वेळ ना कोणाकी वेळ ना राटावळीनी बुडला संसार कोणायची परवाना. मुझे दोग पूत परगांवांत आसात आनी मुझे हे दोगी सुनो तांच्या खुशा प्रमाणे जियेतात. बायसर वेतात बायसर येतात. कसलें पुरा म्हाका पळोवंक मेळटा कोण ना. पळय ही एक पळय घरांत हिची एक सदां किरी आसलेंत. हिका कांय पुणी करीजे आतां. हांव पोरेक आश्रम पळोवन आयल्या भारी बरें आसा. फ्री खंय एक पयसो दिवंक ना. हिका आश्रमान दवरल्यार कशें? दवरेत मो आमच्या गोवा कडेन विसर्जने. डेनीस म्हज्या मुठी भितर आसा. ताज्या कडेन इसान ताका हांव समजायतां. प्रवीणा कडेन तूं एक खबर इसान पळय. जाय विचारता. या आमी या आतां. कसली गत जाली म्हजी. हे सुनो म्हाका आश्रमान घालतात खंय आनी मुखार पळोवंक कितें पुरो मेळटा कोण ना. त्या चारक्या भुरग्यांक इतलें बरें शिकप दिवन हांवें व्हड केलें. भुरगीं आसून कितें प्रयोजन. आवय बापायक मान दी पुत्रांक तांच्या कान दी केदींच तांकां दुखय नाका मोगात तांच्या स्थान दी. आवय बापायक मान दी पुत्रांक तांच्या कान दी केदींच तांकां दुखय नाका मोगात तांच्या स्थान दी. उताक काजार करून सुनेक भितर घेता आवय उपरांत सुनेक ती धमकीता आवयची ती सवय. पुता समोग तो लुटलेल्या सुनेक ती केंटावय. ताणे जल्मान अशें करयेतें तिच्या गर्भांत आसतना. बरवोसो सांडला बाबा दांडळला पातयेनी सुकन्या म्हाका. निरास जाला दुखेस्त जाला जीवन हे रिते जाला. जीवित विबाडला सर्वांनी सांडला आदार म्हाका ना जाला. अनाथ जाला पिडेस्त जाला जिनियेंत हांव सलबोला. हाय तुमकां आमची कॉलेज कशी लागता? भारी बरें लागता. आनी इंटरेस्टिंग करायचे की काल आसा आनी इंटरेस्टिंग तितलें. अळे हाका सिगरेट म्हणटा ट्राय कर भारी बरें आसा. सिगरेट की ट्राय कर बरें आसा. एकच पटी आनी पटी ट्राय कर समा आता. हां बरें आसा. जर तुवें ट्राय कर. म्हाका नाका हे पुरा. एक पटी ट्राय कर बरें आसा. एकच पटी न्ही समा आसा. ट्राय कर. हां बरें आसा हे. हां जायत आतां आमी मेळ्ळी आमी फ्रेंड्स जाली. ये बे तुम्ही आंतून आसात गे इल्ले अपग्रेड जायचे तुमी काय अपग्रेड तशी हाका पावडर म्हणटात. ट्राय कर पळय बरें आसा. नाका बा आमकां सिगरेटच बरो पावडर. ट्राय कर बरें आसा. अळे अशे बागा करचे आनी पिठो घालून आतार घालचे आनी वडचे एकच दामान दवड बरें जाता. एकच न्ही परत्यान ट्राय कर बरें आसा.
हा बरें आसा तर तूंय ट्राय कर. अयो म्हाका नाका हे पुरा, म्हाका सिगरेट पुरो. एकच फावटी ट्राय कर, भारी बरें आसा. ट्राय कर. हा हे मस्त बरें आसा. दर एक तुका आनी एक तुका. जागृती सोडया जागृत रावया ड्रग्स नका मोडया. जागृती सोडया जागृत रावया ड्रग्स मुक्त समाज बांधया. ड्रग्स नका मोडया. तरुणाचे मेळा देणे सुयोगासा मजा मार. फाल्यां कितें गोडा चिंतला कोणे आयच्या दिसा मजा मार. ह्या संवसारांत पावलक बारा स्वर्गाक बोरची आसत दारा. थिएटरां बियर बारां रस्त्यार दिसतात सुंदर तारा. जेवंक नाका खावंक नाका न्हावंक नाका पिवंक नाका. गांव ना नाव ना देव ना फकत. घर ना धार ना मोग ना राग ना. कोयर कसोय जाणं ಒಟ್ಟು केलो आची आतां इल्लेवरी करी जेने कशें जिल्ली बायचें कंपाऊंड व्हडलें आसा तिजेत्त कंपाऊंडावर न्हू घालचें बरें. मांडो सोमाय सायबिणी तुका. तुज्या आंगणांतलो कोयर घालूंक मुंजेत आंगण मेळ्ळें की तुका. तुज्या आंगणान जागो नाय. आले सायबिणे म्हजें आंगण ल्हान तुजें येद्द व्हडलें कंपाऊंडान तांतू घालो तुजे घाले आस्ते येता तांतू. आस्त येता गे आस्त येता खंय म्हणी वरून जळय. मुजे आंगण आत्ता जाण नितळ गेले मात्र आका दोळे मुज्यात आंगणा वयर. तुम्ही का आल्या झगडतात जागो जागो म्हणून. हो जागो थोड्या तेंपानी वता न्ही. हब्बा बारे बरें हांच्या किरकिरीच्या की 10 वांट्यांनी त्या प्लॅटान रावचें बरें. थंय बसल्यार ऑर्डर केल्यार बरें बरें खावचें पुरो मेळटा. हांगा कांय म्हणी आसा की हांची किरकिरी नाका. हांव प्लॅटाक वता. वय भारी बरें जालें. ये गादे तोटू पोपळां माडयो म्हणून दीस रात गळोन त्या गामांत तें आंग कुरजून पुरा जीव अर्दो भागोन गेला. फ्लॅटांत वचोन रावल्यार थंयसर एसी घालून थंड बरें करून जिये येत. आनी हांवें आयकलां सरकार जाग्याक बरें मोल दिता खंय. आनी हाजे किरकिरी कोणा जायजे सकाळीं फुडें हाजें तोंड पळयचें. हे बा हांव येतां. जायत हांव येता तुज्या हाट. उट्टुकी आमी हांगाच रावया हांगी. सांगात रावचें गाल्याक. तुज्या की व्हडलें फ्लॅट हांव काण येतां. तुजे वाट रावंक म्हाका नाका. वच थंय तुजो जागो काडून. जाय सायबिणे तुज्या इतलें तूं राव म्हज्या इतलें हांव रावतां. वच वच. नैसर्गिक सौभाग्य पृथ्वीची ना सदा ती खंत संसाराची. पृथ्वीचो विभार जाता संसारा
आमच्या दाव्याक मारताना आदले ते परते चलतले पूण आतां ते परवडचे ना मारतलो मारीत सुस्तलो बिरमत पावसो ना एकाक दोन तक जाप दे तुझं थळ्ळ गिळसो ना सताक आसंग शीतना नितीक मनशा जितना जिविताक सारकी रीतना आदां येवो देवसाराक बुल्ली कुरपेच्या दाताराक ताणी सोडणू पातकाच्या दाताराक ताणी वेंगलो जशें सोरपान आपल्या उतरांनी येवेक बुलयलें तशेंच देवसार आमकां देवातावन पयस करूंक विविध रितूच्यो बुलोवण्यो घेवन येता आनी देवसाराच्या उतरांक बुलोवन आमी परत परत पातकांच्या फोंडांत पडटा आनी देवसाराक जिकयता सर्वांक पातकांक वणनुगलचो देवसार संतोष पावता ह्या संसाराचो अधिपती देव देवसार अधिकार चलयताचा सगळ्या संसारार ह्या संसाराचो अधिपती देव नाही देवसार अधिकार चलयताचा सगळ्या संसारार ह्या संसाराचो अधिपती देव नाही देवसार अधिकार चलयताचा सगळ्या संसारार जेजून आपल्या आपोस्तलांद्वारे आरंभ केल्ली पवित्र सभा आज सगळ्या संसारार विस्तारल्या ती पवित्र कथोलिक आनी आपोस्तलीक जावन आसा आपोस्तलांतावन मुंदरून आयिल्ल्या ह्या पवित्र सभेंत आज सभार याजक धार्मिकां जेजूची बरी खबर परगट करीत ताणें दाखयिल्ल्या वाटेन चलोवंक पातकांच्या फोंडांतावन भायर येवंक आनी आत्मीक बरेपण जोडूंक आमकां प्रेरण दितात मनशा मोदे मोनिशा देवान दिसलो एक याजक जावन दिलें तुमकां एक वरमिसां शिकोवंक लोकांक तेले याजक तूं मिल्की सदेकाच्या वर्गासो जातून गोळी सांडलेल्या बकऱ्यासो सोंपय तुजें जिवीत अखेर पर्यान देवान दिल्या मिसावकार्या हांव एक मनीस पूण आतां हांव पातकाच्या फोंडांत सांपडलां ल्हान ल्हान सुखी करून सुरवातलेलीं पातकां आतां सवयेची जाल्यात आळे ही सगळीं म्हजे बरींच पातकांत रिगल्यांत देवसारान पातकां मुखांत्र तांचेर अधिकार घेतला तरी आमच्या कुटुंबांनी आमच्या जिवितांत समाधान संतोष म्हणलें पयस जालां आमकां आतां कितें बरें कितें वायट तें समजना हांतलें भायर येवंक साद्यगी म्हणलें आमकां कळीत ना आतां आमी कितें करी येता वय तुजें बरें सवाल ह्या सवालाक जाप एक 4 पॉयंट हांव दिवंक आशेता पयलो पॉयंट तूं आनी हांव क्रिस्तांव म्हूण म्हणटा क्रिस्तांव क्रिस्ताचे क्रायस्ट म्हणटात क्रायस्ट म्हळ्यार ते लायिल्लो म्हूण अर्थ जेजूक बापान पवित्र आत्म्यान आनी अधिकारान ते लायलो म्हणटा पवित्र पुस्तक आनी आमी जेजू बरीस आमी ते लायिल्ले आनी आमकां एका मिसावा खातीर आमकां ते लायलां आनी त्या देखून आमकां ते लायलां म्हणटना आमच्या लागीं ती पवित्र आत्म्याची सकत आमच्या लागीं आसा म्हणल्यार आमी समजोंका पिंगे त्या देखून आमी त्या लायल्याच्या महत्वान आमचे जिवीत जिवंक आसा आनी तें जावन आसा पवित्र जिवीत आमी जिवंक आसा म्हणलें सत आमी जाणा जावचें दुसरें
जेजू मेलो आणि तो पुनर्जीवन जालो हो आमचो भावार्थ. आणि पुनर्जीवनपणाचो बरोबसो आमच्या जिवितांत आमी जियेत आहा. जेजू पणांतलो बुटोवन तो पुनर्जीवन जालो आणि तो पुनर्जीवन जावन तो ताच्या मिसाबान ताणें जैत तर जोडले. आमी जर तर जेजू बरी पुनर्जीवन जावन पुनर्जीवनपणाच्या त्या मेटांतल्यान आमी समजल्यार म्हळ्यार पणांत हावन आमी बुटोवन आमी जेजू बरी पुनर्जीवनपणाची जिवीत आमी जिवंक आसा. तेदळा आमकां पुनर्जीवनपणाचो बरोबसो ताचे उपरांत सम्याची कृपा बरेपणू हे सगळं आमकां लाभता. पूण जर तर आनीकय आमचे जिवीत फोंडांत आसले बरीत आसल्यार फोंडांत आसले कारण जाता थंय कुसडाय आसता. बरेपण थंयसर ना. आमचे जिवीत कुसडायेचें आसता. कुसडाय कोणाक देंवसराक बारी तें बरें दिसता, देवाक न्हय. त्या देखून आमचें जिवीत देंवसराचें जिवीत आमचें जाता. आमकां बरोवसो ना. आमचें खोटेपण खोटें चिंताप खोटी करणी म्हजें तें खोटेपण हेरांत तें खोटेपण हांव दिता. आनी त्या देखून हें भोव अपुरबायेचें चिंताप आमचें थंय उतरवणी जावंक जाय. उतरवणी आतकतावन कुरपेक आमी उतरोवंक जाय. आनी ह्या वेळार आमचें जिवीत पुनर्जीवन जेजूचें जिवीत आमचें जाता. तिसरो विशय देवा सांगाता आमकां आसच्याक आनी फोंडांत हावन उठिल्लें जिवीत आमचें जावच्याक सोम्यान आमकां मागण्याचें देणें, साक्रामेंताचें देणें आनी देवाच्या उतराचें देणें आमकां दिलां. मागण्या मारिफात देवा तें आमचो संबंद आमी घट करता. साक्रामेंत आमकां सक्तीन भरता. देवाचें उतर आमकां उसवाड दिता. ह्या मारिफात जेजू सांगता पुनर्जीवनपणाचें जिवीत जिवंक आमी सकता भोव. आनी चवथें त्या गजाण्याचें एक आदर्श आमी गेल्यार बरें. जिवीत कशें परिवर्तीत तें जाल्यात म्हणून. पयल्यान सांत आगोस्तीन एक पातकी मनीस आसलो आनी देवाच्या उतराच्या बळान तो कितें जाता, तो परिवर्तीत जाता. तो एक क्रिस्तांव जाता, तो एक याजक जाता, बिस्प जाता, पवी सभेचो दोतोर जाता. परिवर्तीत सांत आगोस्तीन. दुसरो सांत कार्लो आपुतीस हो एक 15 वर्सांचो एक तरणाटो आनी तो येवकारिस्तांतय मोगार पडलो. येवकारिस्ताची अजापां कंप्युटर तज्ञ जावन आसलो ताणें सगळ्या संवसाराक ताणें कळीत केली आनी ह्या प्रेरणान बरोवन तो सांत जालो. तिसरें सांत पावलू एक खरो जुदेव जावन आसलो आनी तो दामास्काक थंयसर क्रिस्तांवांक दोग वेता आसतना सोमी ताका मेळटा आनी तो सोम्याक मेळून तो परिवर्तीत जाता. ताचे उपरांताचे विसावो सोम्या खातीरच जावन आसा. सोम्या खातीर ताचो जीव, सोम्या खातीर ताचो वेळ, सोम्या खातीर ताची देणी. पळय हे तीग व्यक्ती तुका आनी म्हाका सदांच प्रेरण दितात. त्या देखून तुवें समजाचे तुकाय देवाच्या कुशीन तूं आसता आसतना मागण्याचें बळ तुका मेळटलें, साक्रामेंताचें बळ तुका मेळटलें, देवाच्या उतराचें बळ तुका मेळटलें. अशें तुजें जिवीत क्रिस्ती जातलें, क्रिस्ताचें जातलें. आनी ह्या खातीर खाणगे हो पवित्र पुस्तक आनी ह्या पवित्र पुस्तकाच्या प्रेरणान भरिल्लें तुजें जिवीत जावं म्हणून आशेवन तुका देवाचें बेसावो हांव मागतां. हांव पयिल्लें देवाचें उतार वाचतां आनी कितेंपणी बरेपण लाभता गी पळयतां. उतार तुजें सोम्या आयकता, जिवीत तुजें जोडूंक आशेता, अंतराच्या वाटेर सांसपाता, दैवीक कृपा मागता. उतार तुजें दिता घटाय, नेण्ट्यांक दिता जाणवाय, नियमां तुजी उपादेश तुजे पाळूंक आमकां सांगताय. तुजो
देवान म्हजो इतलो मोग केला. हांव म्हज्या पातका वरवीं देवातावन पयस सरलां. म्हजे खातीर जीव दिल्ल्या जेजू थंय, म्हजो वर्तो मोग करतल्या देवा थंय हांवें फाटीं वचोंक जाय. तो मोगाळ देव जाल्ल्यान म्हाका बक्षितलो, पूण हांव ताचे लागीं बोगसाणें मागोवंकय फावो न्हय. मुझ्या दुःखांचे बोजे घेऊन आयला, रडून रडून कंगाल झाला. मुजी म्हणल्या सर्वांनी म्हाका सांडला, जिवीत म्हाका नाका जाला. निवार म्हाका जेसू, Pazkacie pide, August Polan, Augustita Dusman, Augustita Cezarian, Augustita Gurcha, Augustita Soglia, Jesu tujac navan, Augustita Dusman. Haum bukszita शेजाऱ्याक, हांव बुक्षिता गोरच्या, हांव बुक्षिता सोगल्या, जेजू तुज्याच नांवान. कापूत मोजिको राग मोजो पयसको मोगान बोरू हांव जियेता. हांव बुक्षिता दुस्मानाक, हांव बुक्षिता शेजाऱ्याक, हांव बुक्षिता गोरच्याक, हांव बुक्षिता सोगल्या, जेजू तुज्याच नांवान. हांव
बुकशिता दुस्मानाक हांव बुकशिता शेजाऱ्याक हांव बुकशिता घरच्यांक हांव बुकशिता सगल्यांक जेजू तुज्याच नांवान देव हर एकल्याचो मोग करता. केदळ आमी पातकातावन फाटी येता म्हूण तो राखून आसा. देखून ह्या करिज्माच्या काळार आमच्या पातकांक पाठ करन बरी जिणी जिवन देवान रचलेले भुमी वैकुंठ संवसारान परत स्थापीत करूंक देवाची ससाई मागया आनी देवाच्या मोगाक पाटी मोग दिवचे प्रयत्न करया. पातकाच्या फणांतावन भायर येवंक पुनर्जीवन जाल्लो जेजू आम्हा सर्वांक सक्तेन बरोवन दी म्हूण आशेवन सर्वांक बरें मागून हो रुपाक संपयता. सोमेस्तांक देव बरें करूं.